blessment ci sarà domanda che potrebbe lei si sentasse anche al posto di oggi che poi tutto si change ma di devo all'istero domanda che potrebbe lei si sentasse anche al posto di oggi che poi tutto si change bagaimana dia ucapkan sesuatu yang bagi ayah yang berjalan di Afghanistan syakwan itu lebih dari saya sesuatu yang berjalan di berbagai kasus ini buat makan kas kristam jas memang part namen ini membawakan ketahanan kuatnya ini membawakan ketahanan kuatnya ini membawakan ketahanan kuatnya jauh lebih berjalan jaraknya asli saya berjalan sebelum smart saya ini Om karakan semua detik kalau kawajar sebenarnya kali aja berata dengan om karakan semua untuk masuk di jam enam bersama kita itu sudah ada sih sama seperti mana itu terjadi Memang bapak ni tahan itu ekam jawab ekam anu yang berjalan itu berjalan itu maksud dia sur tapi lama dengan coba sendiri jalan jangan boleh sambil dalam yang sudah ada di samsaran dan aku sudah berasal dari teman mereka kan berlais sampai sekarang tak sudah yang sedang work job change memang bapak ni tahan itu Sosna social di tak kaya sosial dan karena semuanya semadan social di sana. Sekali awal jadi pengajar semadan social di sana. We see the families all gathered around as I prepare to walk down the aisle. We've waited for it for so long. Today's the day that it's happening. I never thought I'd be lucky enough to have met you, my love. Now I get to spend the rest of my life being your wife. From this day on, I cross my heart to be all that you you want. From this day on, I cross my heart to give you all that you deserve and all my love. I cross my heart, I cross my heart, I cross my heart. It's so quiet as I stand before you. Silent tears and joy fill the room. To say, 'cause I long for you more each day. I need you, I want to feel your embrace and have the chance to touch your face. I was lost and alone, but you showed me the way. Now I call you my own. Things will never be the same. How could I know you will hold me close so tenderly, even though I'm alone? I can feel your arms enfolding me, and that love became mine in just one night when you held me tight. Ooh, it felt so right.
I've kept you since we're far apart. I was lost and alone, but you showed me the way. Can't go on my own, wishing that you would. Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter. If our love was a fairy tale, I would charge in and rescue you. On a yacht, baby, we would sail to an island where we'd say I do. And if we had babies, they would look like you. It was so beautiful if they came true. You don't even know how very special you are. You leave me breathless. You're everything good in my life. You leave me breathless. I still can't believe that you're mine. You just walked out of one of my dreams. So beautiful, you're leaving me breathless. समेच्या बुडव्यान मरे बरी खबर आणि मी तुझे संगत आश्रय में तूच देवाने से फौज कुछ चेंजेस अपने इसमें साथ कर रिलीज में तुझे संगत आश्रय में तूच देवाने से फौज कुछ चेंजेस पेन रिलीज में तुझे संगत आश्रय में तूच देवाने से फौज कुछ चेंजेस देवाच्या मौसत विनंती महिमा पाणी पुत्राणी पवित्र महिमा पाणी पुत्राणी महिमा पाणी पुत्राणी दवा दिल्या एक आमच्या बातीन मान मरे बेटे कामोगळा जिजू ऐसो हुदीस पळो भाव केल्या खातीर कर्ज अर्गानीत आसतना पर्ल आनी विनोलाचे कनेज सोपटेलो दीस आज तांकां फोव केला कर्ज नामर गानीत हांव जिजू तांच्या काजारीच्या जिविताचे मेळट ती हांव सुरवात करता आसतना तांच्या आईच्या कार्याचेर तशेंच तांच्या मुखल्या जिविताचेर भरपूर बेसांवां तूं मागोवन धाड म्हूण मागता हांव आमच्या उपास सर्गींच्या हांव तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज कायूं तुजी कशी सगळा जाता तशीच संवसारांत गाडी माई कुटुंबाची राणी ही आमच्या पर्ल आनी विनोलाक तांच्या काजाऱ्या जिवितांत तूं सदांच तांच्या सांगाता राव तांच्या फुडारांत तूं तांचो जाप बरो वचो म्हूण मागता हांव नमान मरे कृपेन बरयले येसू मी तुजे सांगाता आश्रय तूं सुदेव आनी सदैव फॉर्चे कुस्ते रेलेस मी तुझे संगत आश्रय तूं सदैव आनी सदैव फॉर्चे कुस्ते रेलेस मी तुझे संगत आश्रय तूं सदैव आनी सदैव फॉर्चे कुस्ते पाणी पुत्राणी पवित्र सो सवशियो श्रेल्यावर प्रचार आमेन देवाचे कुशेकार
All to Jesus I surrender. All to Thee I freely give. I will ever love and trust You in Your presence daily live. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. All to Jesus I surrender, Lord. I give myself to Thee. Fill me with Your love and power. Let Your blessing fall on me. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. All to Jesus I surrender now. I feel Your sacred flame. Oh, the joy of full salvation. Glory, glory to Your name. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all to Thee, my blessed.
Today was a fairy tale, you were the prince. I used to be a damsel in distress. You took me by the hand and you picked me up at 6. Today was a fairy tale. Today was a fairy tale. Today was a fairy tale. I wore a dress, you wore a dark gray t-shirt. You told me I was pretty when I looked like a mess. Today was a fairy tale. Time slows down whenever you're around. But can you feel this magic in the air? It must have been the way you kissed me. Fell in love when I saw you standing there. It must have been the way. Today was a fairy tale. It must have been the way. Today was a fairy tale. Today was a fairy tale. You got a smile, takes me to another planet. Every move you make, everything you say is right. Today was a fairy tale. Today was a fairy tale. All that I can say is now it's getting so much clearer. Nothing made sense till the time I saw your face. Today was a fairy tale. like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know when I count
her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay, I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Yeah. Her lips, I could तुम्ही आमकां वळखतात आयची सता राखून आसल्यात सांगत हाडला आणि सवार तेंपासून तुमी आमकां वळखतात आयची सता राखून आसल्यात आदां काही ज्या बांद आसलें ताका खातीर जिवीत सुखो चलो ताका बद्दल आसा ताणें रस्ता सांगत हाडला आसा एक किंमत तुका माग हाडून तुमकां देवाचो आशिर्वाद आमी तुमचेर मागता आनी आतां सक्रामेंट घेवन हांगासल्या सगळ्या जगांतल्या तुमच्या मातात तुका मोगाचो उपकार करता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकपोट तुमचे सोवे असो जेजू ख्रिस्त थंय मोगाळे भावानो आनी भयणो आनी आयच्या ह्या बागी दिसा लग्नाचो पवित्र साक्रामेंत स्विकार करूंक ह्या वेदी भोंवतणी आयलेल्या बेनॉल आनी पॉल तुमच्या जिवितांत आज देवान उरतो दीस फावो केला लग्नाचो पवित्र साक्रामेंत मोगाचो साक्रामेंत स्विकार करूंक व्हडा संतोशान आज तुमी आयल्यात दोन काळजां एक जावनचो आज दीस दोन मनां तुमची एक जावनचो आज दीस देवाक तुमचें समर्पण करच्याक सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन सांगाता जिवोवच्याक देवा समोर तुमच्या कुटुंबा सांगाता तुमी आयल्यात हे समर्पण अखेर पर्यंत जिवोवच्याक देवा लागीं मागोवंक तुमी आयल्यात सर्वेस्पोर देव आज तुमचेर आपले आशिर्वादां बेसावांक घालता त्या आशिर्वादाच्या बळान एक नवें जिवीत जिवंक तुमी फुडें वेतल्यात देखून हे पवित्र मिसाचें बलिदान आज तुमच्या खातीर भेटयतना तुमी मागात हांगासर ह्या जागी तुमच्या खातीर मागतात
आतां हें पवित्र मिसाचें बलिदान आमी फावो ते बरें पेटोवच्या खातीर आमी आदरलीं सकड पातकां आमच्या उडास काडून सोम्या लागचें बॉक्सांनी आतां आमी मागया. सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदारा देवा आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसारून वायट हादरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासून म्हगे वंशदान संवकार मरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती प्रार्थना माग. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन तूं आयकून घे. विनोल आनी पॉल तुज्या भुरग्यांचेर तुज्या कृपेचो पावस घाल. तुज्या वेदे मुखार ते लग्नांत एकवडतात तशेंच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां थीर कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत
जियेता आनी रसवट चलयता ससनाच्या ससना. सा पावलून कोरिंथकारांत बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तरी पूण सर देण्या परस चड वर्तें देणें जोडूंक तुमी आतूर जाया. सगळ्यां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. मनशांच्या आनी देवदूतांच्या सर भासांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरे, किनकिनतेल्या ताळा बरे. प्रवाद करचें देणें म्हाका आसात आनी गुपीत संगतीची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसात. वा एक कडचो पर्वत आनी कडेन वसासो करचो तितलो बवार्थ म्हाका आसात तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्हय. आनी सर म्हजें आस्त बदीकच दुबल्यांक पसूंक हांव ओपून दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यान लासोंक हांव ओपून दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हें कांयच उपकारना. मोग सस्नीक, मोग दयाळ, मोग मोसोर करिना, आपलीच बडाय उलयना, हंकारान भराना, मोग मर्यादेविने चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, अपकार मनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बगार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोसून व्हरता, सगळें सतमानता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. मोग केदींच सराना. देवाचें उतर हें. Tosto mogam ciasu miasu
सुख दुःखात आटापसो सर्वेश्वरा विद्वासुया तो तितलो बरो मोकाचो विश्वासी करो सस्ता हाचे असलो Alleluia, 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 Alleluia. Zo kon moga vasti karta तो देवा सवे वस्ती करता वै देवताचे सवेळा मोग संपूर्ण जाता Alleluia, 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 Alleluia. सर्व स्पोर तुमचे सोवे असो तुमचे सवे आसो जुआ परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया तोवळ जेजून अशी सांग म्हळें ओ म्हजो उपादेस हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना ह्या फुडें हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकलें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यात तुमी भायर सरन वचून फळ दीत जाय उरचे तसले फळ दीत जाय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो देवाचें उतर हें वखरी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्तातय भावा भयणीनो आनी विशेश रितीन पल आनी विनोल म्हाका भोव संतोश 10 वर्सां आदलो उडास जाता कित्याक म्हळ्यार 90 वर्स जावन हांव ह्या फिरगजेक आयिल्लो आनी हीं दोगां आज मुखार बसल्यांत पल आनी विनोल ती म्हाका मेळिल्लीं फादर वेलकम टू आवर पॅरिश म्हणून आज दोगांय मुखार बसून कुटुंबा जिवीत मुखार व्हरूंक ह्या कुटुंबा जिवीत जियोंक भास काणगेतली ह्या भास दितली 10 वर्सां आदीं आयसीएमांत आमी वावर करया म्हणून मुखार काण घेवन आल्तारे मुखार तुमी भास दिल्ली दॅट वी वील वर्क फॉर द यूथ मुवमेंट अँड फॉर क्रायस्ट तो वेळ जालो ती अवधी मुग्धाली आनी फाटीं त्या परतून त्या युथाक वचोंक जायना आतां जेजू सांगाता वावर करूंक एक कुटां बांदूंक तुमी भास दिल्यात देखून एक सवाल हांव करतां काजार जावचें कोणें तुमी दोगांयनी काजार करचें कोणें तुमीच आमी न्ही आमी पाद्राप आनी सगळे हांगा जेजू इदन आमी सगळे हांगा साक्षी दॅट वी आर ऑल विटनेसीस काजार जावचें काजार करचें तुमीच तुमी पुरशांवर येताना हांवें पळयलें फस्ट तुमी एकामेका पळोवन तुमी आसल्यात आज तुमचे व्हरतो दीस खंडी जावन तुमी एकामेका पळयचे उपरांत तुमी पळयतल्यात मागीर तुमी पळयलें कोणाक वता कितले जाण पाद्रापात आल्तारेर म्हणून सांगले लायल्यात गी हांवें सांगचें तुमी जर तर आल्तारेर आसल्या वयल्या खुर्साक पळयलें जाल्यार तुमी 2 विशय तातूंत इफ यू आर वॉकिंग डावन द आयल इफ यू आर सीन द क्रॉस देर आर 2 इम्पॉर्टंट थिंग्स दॅट यू वील नोटीस 2 विशय एक मोग जेजून आमचे खातीर केल्लो आनी तुमी एकामेका खातीर मोग करतल्यात पितल्यात वांटतल्यात आनी दुसरो आसा सॅक्रिफीस
सॅक्रिफीस जेजून आमचे खातीर सॅक्रिफीस केलो आनी तो सॅक्रिफीस आमी करता हांगा देखून आमी साक्रामेंताक आयिल्ल्या. कोणेंय म्हाका बेंगलोरांत अशी मेसेज घाली, फादर तुमी शर्मा बरें दितात, आमी तुमकां मालदीव्स आपोवन व्हरता फादर, खंय दर्या लागीं काजार जावं. हो कुरीस खंय? कुरीस ना, फाटल्यान दर्यो फादर. हांवें म्हळें तसल्याक हांव येना म्हळें, तसल्याक येना. कोण्या सोपाय दिसचे खातीर आमी काजार जावचे न्ही, पूण आमच्या फाटल्यान असो कुरीस गरजेचो. देखून कालच्या दिसा नव्यान हांवें म्हणलें आसा, आमकां कितली इगर्जेची आल्तार गरजेची गी आनी इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट, कितली गरजेची प्रामुख्यता गी घरची आल्तार आमकां तितलीच गरजेची. हांव आतां प्रस्तूत कावन्सिलींग शिकयत आसा. थोडीं काजारी जोडीं कावन्सिलिंगा खातीर आयिल्लीं अशीं म्हणटात, फादर आमच्या कुटुंबांत समस्या आसात. हांवें कावन्सिलिंगा वेच्या पयलीं साजें सवालें, तुमचें मागणें जिवीत कशें म्हणचें? आमी मागता फादर, हांव म्हज्या टायमार येवन मागता, तें ताच्या टायमार येवन मागता. आमी मागता वी आर प्रेयिंग. सांगाता मागता तें ना. सांगाता मेळोवन आल्तारे मुखार मागता तें मात ना फादर. हांवें म्हळें तें पयलें जाय. सांगाता जायजें. आफ्रिकाच्या एका कुळयेंत काजार जाताना, इन आफ्रिकन ट्रायब काजार जाताना एका नाडयाक 3 गांच घालतात खंय. एका नाडयाक 3 गांच. पयलो गांच चेड्याक जाल्यार, आख्रेचो गांच चेडवाक जाल्यार, मदलो गांच जेजू खंय. तातूंत एक अर्थ, तातूंत एक सोबाया. म्हळ्यार दोगांयचो गांच घट्ट धरचें जाल्यार जेजू जाय. आनी आमचें जिवीत बऱ्यान जायचें जाल्यार घरची आल्तार आनी घरच्या आल्तारी मुखार तुमी दोगां उपरांत तुमकां तुमच्या कुटुंबांत येवच्या भुरग्यांक तुमी वाट दितल्यात, दाखयतल्यात. एक दीस अशें घडलें, काजार जावन भायर येताना फोटोग्राफर सोडनात न्ही. आज तुमकां ते बिलकुल सोडनात. सगळ्या रितीन तुमकां एंगलान फोटो काडयतात. अशेंच एका रितीन एक दीस काजार जावन भायर येताना पोर्टिको पावलें. पोर्टिकोंत पुरो फोटो सेशन पुरो जालें. व्हंकल न्हवरो, पेज बॉय, बेस्टमॅन, ब्रायड्समेड आनी कोणा भुरग्यांत फ्लावर गर्ल, कुटुंबाची सैरी दैरी लागशिल्ली पयशिल्ली म्हणून सगळ्यांची फोटो जाली. 6 म्हयन्या उपरांत आल्बम आताक मेळ्ळो. आल्बम आताक मेळोन सगळें पळयतना कळलें हांकां सगळ्यांकी मांडोवन इगर्जेचो नोटीस बोर्ड दिसता. आमी म्हणटा न्ही फोटो बॉम्ब म्हणून, इगर्जेचो नोटीस बोर्ड दिसता. आतां इगर्जेचो नोटीस बोर्ड दिसल्यार प्रॉब्लेम नातलें. त्या नोटीस बोर्डार कालेंगी बरयलां, एक वाक्य बरयल्लें आसा. कळिता कितें म्हणून? तें वाक्य जावन आसा, बापा तांकां बक्षी, तीं कितें करतात तीं नेणात, पूण हांव जाणा तुमी हांगा कितें करतात तें बऱ्यान तुमी जाणात. देखून म्हजो नियाळ व्हडलो लांब ना, मोठोच आसा. पर्ल आनी विनॉल हातूंत तुमकां थोडीं आत्मीक विशय गुंतोवन हांवें बरयल्लें आसा. विनॉल आनी पर्ल तुमचीं नांवां कितलीं? 5 अक्षरांचीं न्ही, 5 अल्फाबेट्स. देखून पयल्या विनॉलांतून सुरू करता. वी म्हळ्यार वावज दॅट लास्ट, आंगोण शाश्वीत एकामेका खातीर तुवें अखेर पर्यान. दुसरें आसा आय, इन्फिनीट लव. इन्फिनीट लव म्हळ्यार अगणीत मोग. एन, न्यू बिगिनींग, आज तुमी नव्यान सुरवात करतात. ओ, वन इन क्रायस्ट, सांगाता जेजू लागीं. एल म्हळ्यार लायफ लाँग जर्नी, अखेर पर्यांत हें कुटुंबा जिवीत. हें विनॉलाक जाल्यार पर्ल आतां तुजी अवधी आतां. पी म्हळ्यार प्रॉमीस फॉर एवर, बास अखेर पर्यांत, मोरा पर्यांत. ई, इटर्नल बॉन्ड. इटर्नल बॉन्ड तशें म्हळ्यार एक शाश्वीत बांद, मोडोवंक न्ही, बाकार तो मुखार व्हरूंक, देवाक एक काणीक जावन भेटोवंक. ए, एंकर्ड इन फेथ. एंकर म्हळ्यार MC न्ही, शिप्पाचें एंकर आपल्या ताका नांगर म्हणटा आमी, या लांगर म्हणटा हांव, एंकर. तें देवया आनी भावार्थ गूंड असो दी तुमचो. आर म्हळ्यार रेडियंट विथ जॉय, सदांय संतोश आसूं दी, उमाळान आसूं दी. तुमी दोगांय नाच नारा खाले नाच खंयच्याय दैज वर्ल्ड कॉम्पिटिशनाक गेल्यात, कळ्यो आसून उडकाणां घालतल्यात आनी सांगाता भुरग्यांक सांगाताय तुमी दोगांय आसूनच उडकाणां घालीचे. तुका संतोशान घाला, बेजार येताना पडटना आसूनच घाला उडकाणां. तातूंत आसा एका रितीची सोबाय. क्रमेण आसा एल, लव दॅट नेवर फेल्स. मोग तो सलवंक नजो तो सुलो, सदांच बाळचो तो सुलो. तें वाचलें अपूर्बायन विन्संट रॉचान वाचलें पयलें वासाब. मोग शाश्वीत, मोग मोसोर करिना, बाडाय उलयना, आपलीच आदाय सोदिना. देखून तुमचें काजार जाल्या उपरांत पळया, हर एक दीस तेरसा उपरांत हांवें म्हणचें कितें म्हळ्यार तुमी हें वाक्य वचून वाचिचें. कोरिंतकारां बरयल्लें हें पत्र तुमी वचून वाचल्यार, अध्याय 13 4 मुखार सिल्यार तुमचें जिवीत आनकी बेस्ट जातलें. अखेर करता सांगून कालें म्हळ्यार
तुमकां टेन्शन घे आस केक येयल्या गी ना गी तें गी म्हणून कोणेंगी म्हणलें आहा म्हाका काजार बेस्ट जावन उराजे जाल्यार फादर काजाराचें बिल्ल पळयल्यार पुरो म्हणून सांगात रावतात काय केटरिंगेक सोडल्यार सगळें बिल्ल पळयल्यार काजारा सांगात रावतात हें म्हाका एका लायकान म्हणलें कितलें सत कितलें सारकें म्हणणी आमी व्हरून पळया पूण तुमच्या नांवाक कशें हांवें 5 विशय गुंतले गी आतां पवित्र पुस्तकांत हांव न्हू 5 विशय तुमच्या मुखार हांव दवरतां हे 5 कुंदे तुमच्या जिवितांत आखेर पर्यंत उरल्यार यू वील कम आउट फ्लायींग बागेंत कुटुंबा सारकें तुमचें जिवीत जातलें कुटुंबा जिवीत पयलें मोग सर्ती सांगना मोग मोसोर करिना आदाय सोदिना म्हणून हांवें उडोवलें सांगलें दुसरो आसा सॅक्रिफीस काजारान प्रॉब्लेम जाताना पयलें खंय धांवून येतात फादर इल्ले समस्यात आमचे लागीं दया करन येनाकात पाद्राबा लागीं येनाकात आखरेक पळया काल्याक म्हणचें म्हळ्यार काजार जाल्लीं एक्सपर्ट जाल्लीं सुमार जाणांक आसात एक्सपर्ट ओपिनियन तांकां इसारा एक्सपर्ट ओपिनियन तुमच्या मम्मी डॅडी लागीं इसारा डाडा मामा म्हज्या कुटुंबा जिवितांत आले असले समस्या आसात आमी कितें करीचें सांगात वचून इसारा एक्सपर्ट ओपिनियन फ्रॉम देम उपरांत लास्टाक मागी जाल्या पाद्रा देखून पयले मम्मी डॅडी तांकां ती लागींच बसना तुमच्या तिसरी विशय रिस्पेक्ट पेद्रूचें पयलें पत्र म्हणटा एकामेका फावो ती मर्याद या हर एकल्याक फावो ती मर्याद एकामेका मर्याद तुमचे स्ट्रेंथ कोत्ता मग एकामेकाचें बॉल कोत्ता कसकत काय कोत्ता गी तें पयलें सोदून काडा मॅच विन जायचें जाल्यार खंयचें क्रिकेट मॅच फुटबॉल आनीकल्याचें अस्कत काय सोदून काडटात आनी त्या प्रमाणे ते वेतात तुमच्या जिवितांत अस्कत काय तुमी सोदून काडल्यार तुमचें जिवीत आणकी नंदन जातलें आणकी बेस्ट जातलें सुफोळ जातलें चवथी विशय समजणी ट्राय टू अंडरस्टँड ईच अदर ॲज मच ॲज पॉसिबल एक सांगणी आहा वी ट्राय टू आर्ग्यू नॉट टू लिसन वी ट्राय टू आर्ग्यू आमी कोणाकी उलयतना आमी आनी एकल्या सवालां घालूंक विचारचें खंय समजूंक न्हय खंय पूण हांगासर सवालांनी समजोनी एकामेका बऱ्यान समजून घेया आनी आखरेचो विशय आसा भावार्थ तुमचो जाता तितलो जेजूच्या त्या शेतांत जेजूच्या त्या दर्यांत गुंड गुंड वचून दी उपेतल्या तुमी आनी आखेर करता आमी युकरिस्ताक आयल्या वय न्हय वी हॅव कम टू द युकरिस्ट ह्या युकरिस्तान आमी कालें करता उंड मोडटा विनॉल आज तावन पर्ला खातीर तूं मोडटलोय आनी पर्ल तूं विनॉला खातीर मोडटलें आनी दोगांय तुमी तुमच्या भुरग्यां खातीर तुमी मोडटल्यात बागेंत कुटुंबा सारकें तुमचें जिवीत जावं बरें मागता बरें आशेता देव तुमकां आशिर्वाद दी मगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मुखार आपली मोर मारून तिर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात ह्या तुमच्या मुखार क्रिस्त आपलो भरपूर आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानान आमकां पवित्र केल्यात आनी आतां मरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर कायदे पाळूंक ह्या केरीत संस्कारान तो तुमकां देण आनी बरतांनी घटाय दिता ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विसरतां पिनोल आनी पर्ल कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात वय तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानांक लेखूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतलीं भुरगीं कशीं मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा लग्नाचो एक वट जोडून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवा आदारात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात हांव विनोल तुका पर्ल म्हजी पतीन म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता हांव पर्ल तुका विनॉल म्हजो पती म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन
तुका विश्वसी रावतलें आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलें आनी तुका मनान लेखतलें म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभी एकामेकाक दिल्या ती काबलात सर्वेस्वर आपल्या दयाळपणान ती करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूंक जे इंदबान जोडिलां ते मनशान मोडू नये. हे मदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालो. पल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. विनोल, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. म्हटल्यांत तांच्या पासोदो मागोवंक आमचे मागणे भेटोवच्याक आमी आयल्या. आमची सर्व प्रार्थना सोम्या समोर आतां भेटोवया आनी मागया. मोगळा बापा, पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांक आनी अख्ख्या क्रिस्ती परचेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी बागेवंतपणान वाडय म्हूण मागता. बापा, आमचें मागणें आयक. ह्या लग्नान एकठांय जाल्ल्या विनोल आनी पलाचेर तुजो आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचे तुटूंक नासलेल्या गांठीन एकठांय कर मागता. क्रिस्ताची सवस्तकाय सदांकाल तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबान बरो म्हूण मागता. बाबा, आमचे मागणे आयक. सगळे क्रिस्ती कुटुंब भवार्थाची, मागण्याची आनी आपणाकच विसरून पेलाचो मोग करची परजळीत देख जावं म्हूण मागता. बाबा, आमचे मागणे आयक. विनोल आनी पल सदाच्या नितीच्या मेटांनी चलोवंक, मोगाचे आनी समाधानाचे जिणयेन परजळोवंक आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापाय जावन फुलो म्हूण मागता. बाबा, आमचे मागणे आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या होकले न्हवरेच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त सांग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियों म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, आमी तुका भेटयली ही आमची मागणी तूं स्विकार कर. विनोल आनी पॉल सदांच एकवटान आनी माया मोगान कुटाम बांदून हाडूंक तुजो आशिर्वाद तांचेर घाल. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Sweet
म्हज्या भावांनो आनी भयणो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं दी म्हणून मागात. प्रितीच्या बापा, संतोष बरीत खालसान आमी तुका ओपता ती दिद्दनी दयाळपणी तो मानून घे. लग्ना संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकवटायलाय, तर तूं तांचो खरो बापोय देखून तूंच तांकां सदां एकवटिल्ली मायपासान सांबाळ. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची खालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व खाडी आनी सर्वांथय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देवसायबान जेजू सोवे मनशां वांटो दिवंक येवचिले तुवें, आनी तांकां करूं जेजू सांगाती तुज्या महिमेची दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मरणांनी पुना जिवंतपणा वरवीं एक नवो खारा तुज्या परचे लागीं स्थापलो इताकच्या काळा काळी. उतरावरती येवचन या तुज्या मोगाची, त्याच तुज्या उत्तम देण्याची. दादल्या आनी बायलेच्या लग्ना संस्कारांत सुफळपणां तुवें आमकां दवरली. असो लग्ना संस्कारा वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उडास येता, आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडटा. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतर एका ताळ्यान आमी गायता. Servani sonsa, Maria tuja.
बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ईद आनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससंगपेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासूंक तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जवान जातास ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हे म्हज्या बुडासाक करात. बावर तसो गुठो पर गठुया. तुझे मला आम्ही समारंभा, तुझे होणार जीवन हो आम्ही परतता. तुझ्या या सोम्याचे बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडपणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फोव केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवी सभे सुखदास कर आनी लिओ सौदा आमच्या गोवळी बापा, पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हांगा हजर आसल्या सर्वांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मुरये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजे ते सपती, भाग्यवान धर्मदूत, भाग्यवान राखण बडवे आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मायमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बाबा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनांच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र, तुझे नाच आमकां ये, तुझी खुशी सदा जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या
मोगाळ भावांनो आनी भयणो, आयच्या दिसा व्हंकले न्हवऱ्याचेर पवित्र सभा एक विशेष मागणें भेटयता. व्हंकले न्हवऱ्यान दया करून दिंडी घालची. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सोरसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत पोंताक पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तो सुभावार्थ्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंधाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर विनोल आनी पल तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधान आज ती भितर सरतात, तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवंक आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तूंच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवंक. आपूण बांदून हाडटा तें कुटुंब मिनातीन ती सांबाळूंक आनी सुवार्थेचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार करूंक. हे तुजे दुवे परलाक तुज्या सुबाम देण्यांनी भर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूंक आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवंक. ह्या तुज्या पुता विनोलाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुता मळई तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी रजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. पळया हो जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणांत आपोवन लाभलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या ती म्हजे भितर येवचें म्हाका पळोवन पूण तुज्या उतरांतच म्हाका भलायकी मेळटली. Santos, bela,
सर्गींच्या बापा, वेनॉल आणि पल तुझ्या पुतादुवांच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वाचून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागी मागता. लग्ना संस्कारांत एक जाली आमची भाऊ बहिणी सदां तुका एकवटली रावो आणि आपल्या लग्नाभ्यासांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोग मनशांक कळीत करूं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आणि तुमची भुरगे बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मो. देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकुळत करूं आणि तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची खालसा आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो. आणि सर पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देखून बसात एकडे. विनोल आणि पल हांच्या लग्नाच्या मिसाच्या बलिदानान बागेतल्या आमच्या सर मोगाच्या पाद्रेबांक आयचे मिसाचे बलिदान भेटयल्ल्या आमचे फिरगेज विकार मनादीक बाव फेड्रिक मोंतेरो, देवाच्या उतरांचो भोव अर्थभरीत रितीन नियाळ दिल्ल्या मनादीक बा राहुल डस्टर डिसोजा, रेस्पेर केल्ल्या मनादीक बाब स्टॅनी पिंटो आणि मनादीक बाब विलियम मेनेजीस आणि आयवन डिसोजा, सहा भेटवणी केल्ल्या मनादीक बाब पाऊल पिंटो, मनादीक बाब फ्लेवियन लोबो, मनादीक बाब विक्टर डिमेल्लो आणि आमच्या फिरगेजेचो वस्ते वेगा स्टॅनी फेर्नांडीस.
हजर जाल्ल्या धर्म भयणीक तुमकां सर्वांक पर्ल आनी विनोलाच्या कुटुंबातर्फे हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या मिसांवां खातीर आमी सदांच मागतले. हांव आयच्या दिसा भोव बरें गायन गायिल्ल्या गायन मंडळीक हाचें मुखेलपण घेतिल्ल्या मेल्वेन पेरिसाक तशेंच आमकां प्रत्येक जावन आज विलोन आनी पर्लाच्या ह्या रेस्पेराच्या मिसाक तुमचो अमूल्य वेळ काण घेवन हजर जाल्ल्या समेस्तांक एकाच उतरान देव बरें करूं. हांव तुजे सखी वेळेरी तूं जियेताय हांव जियेतली तुजो सगळो आयच्यान म्हजो How तुझे सवे रावतलो लोदिता Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needing a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Stuck on you, been a fool too long. I guess it's time for me to come on home. Guess I'm on my way.
So hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Cinderella, you hoped it would come true, and one day a Prince Charming would come rescue you. You like romantic movies, and you never will forget the way you felt when Romeo kissed Juliet. And all this time that you've been waiting, you don't have to wait no more. I can love you like that. I would make you my world, move heaven and earth. If you were my girl, I would give you my heart, be all that you need, show you your everything that's precious to me. If you give me a chance, I can love you like that. I can love you like that. I never make a promise I don't intend to keep. So when I say forever, forever's what I mean. Well, I ain't no Casanova, but I swear this much is true. I'll be holding nothing back when it comes to you. You dream of love that's everlasting. Well, baby, open up your eyes. I can love you like that. I would make you my world, move heaven and earth. If you were my girl, I would give you my heart, be all that you need, show you your everything that's precious to me. If you give me a chance, I can love you like that. Yeah. If you want tenderness, I got tenderness, and I see through to the heart of you. If you want a man who will understand, you don't have to look